आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल उत्तर प्रदेशांतल्या वाराणसींत देशभरांतल्या 9,70,00,000 माय शेतकारांच्या खात्यांत पीएम किसान सन्मान निधी येवजणे अंतर्गत 20व्या हप्त्याची 20,500 कोटी मायज रक्कम हस्तांतरीत केली। ह्या कार्यावळीचें थेट प्रसारण देशभरांत जालें। गोंयांतूय सांखळे रवींद्र भवनांत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या उपस्थितीन ह्या कार्यावळीचें थेट प्रसारण जालें। ह्या कार्यावळींत राज्यांतल्या वेगवेगळ्या भागांतले पीएम किसान सन्मान निधी येवजणेचे लाभार्थी शेतकरी मोठ्या संख्येन सहभागी जाल्ले। प्रधानमंत्री मोदी शेतकारांच्या प्रती खूब संवेदनशील आसात अशें मुखेलमंत्री डॉ. सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। पीएम किसान सन्मान निधी येवजणे खाला प्रत्येक शेतकाऱ्याक 2,000 रुपया ह्या प्रमाणे वर्सान 3 हप्त्यांचे एकूण 6,000 रुपया थेट खात्यान हस्तांतरीत जातात अशा प्रकारची ही शेतकारांक अर्थीक लाव दिवपी येवजण आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें। गोंयांतल्या सुमार 6,500 शेतकारांच्या बँक खात्यान आतां मेरेन 20 हप्त्यांची एकूण 24 कोटींची रक्कम जमा जाल्या अशें सावंत हांणी मुखार सांगलें। शेती आनी शेतकारांच्या सक्षमीकरणा खातीर गोंय राज्य सरकाराच्या वतीन वेगवेगळ्यो येवजण्यो तालुका आनी गांव पातळीचेर चालीक लायतात। विकसीत भारत @ 47 आनी विकसीत गोंय @ 37 हे ध्येय साध्य करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी हाजीर आशिल्ल्यांक केलें। ह्या संदर्भात सुर्लाचो आदलो सरपंच संजय सुर्लकार हांणी आपली प्रतिक्रिया उक्तायतना म्हळें। नमस्कार, हांव संजय सुर्लकर, सुर्ला माजी सरपंच। आयज नरेंद्र मोदी पीएम सन्मान निधी बद्दल आणि शेतकऱ्याबद्दल बरीचशी माहिती दिली, त्याबद्दल हांव तेजे पयल्यान बदी अभिनंदन करता आणि तशेंच आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांचेय बी अभिनंदन करता। एक बारीक शेतकरी तळमळटा शेतान ताका एक आधार मेळचो म्हणून तेणी सन्मान निधी ही वर्साक 6,000 4 म्हयन्यान एकदा 2,000 मेळटा ते मेळटा, तेच्या बद्दल धन्यवाद मोदीचे म्हणटा। पेडणे तालुक्यांतल्या हरमळ ग्रामपंचायत प्रभाग क्रमांक 4 आनी फोंड्या तालुक्यांतल्या दुर्भाट ग्रामपंचायत प्रभाग क्रमांक 2 खातीर काल पोटवेंचणूक जाली। सकाळी 8 ते सांजवेळा 5 मेरेन मतदान जालें। ग्रामपंचायत हरमळच्या प्रभाग क्रमांक 4 खातीर 2 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आशिल्ले आनी फोंडेच्या दुर्भाट ग्रामपंचायत प्रभाग क्रमांक 2 खातीर 3 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आशिल्ले। पुराय मतदान प्रक्रिया शांततायेन पार पडली। मतमेजणी फाल्यां सोमारा सकाळी 8 वरांसावन सुरू जातली। 2025-26 वर्सा खातीर इयत्ता 9वीची सत्र 1 आनी सत्र 2 परीक्षांचे वेळापत्रक जाहीर जाला। राज्यात राष्ट्रीय शिक्षण धोरण लागू आशिल्ल्यान आतां इयत्ता 9वीच्यो परीक्षा गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळ आयोजीत करता। सत्र 1 परीक्षा 23 सप्टेंबर 2025 जाल्यार सत्र 2 परीक्षा 22 फेब्रुवारी 2026 ह्या दिसा कॉमेस जातली। सत्र 1 परीक्षा फुडल्या म्हयन्याच्या 23 तारखेक कॉमेस जावन 1 ऑक्टोबराक सोंपतली। ह्या परीक्षेची वेगळी आसन व्यवस्था आसची ना, दर एका इश्कोलान ह्यो परीक्षा जातल्यो। गोंयभरांतल्या 31 केंद्रांनी पेपरा दिसा सकाळी प्रश्नपत्रिकांचें वितरण जातलें। राज्य पावंड्यार वा ताच्या वयल्या पावंड्यार खेळपी विद्यार्थ्यांची परीक्षा बुडची न्हय म्हूण अशा विद्यार्थ्यां खातीर पुरवणी परीक्षा घेतले अशें गोवा बोर्डाचे सचिव विद्यादत्त नायक हांणी सांगलां। साश्ट तालुक्यान आस्पावपी रुमडामळ दवर्ली पंचायत तशेंच नावेली पंचायत हे 2 पंचायतींची रिती जाल्ली पदां भरून काडपा खातीर फाल्यां सोमारा 4 ऑगस्ट ह्या दिसा वेंचणूक बसका जावपाची आसा। रुमडामळ दवर्ली ह्या पंचायतीचे सरपंच आनी उपसरपंच हे दोगांनी आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान ती भरपा खातीर सोमारा वेंचणूक जातली। सध्या ह्या पंचायतीचो ताबो भाग उदरगत अधिकाऱ्याच्या कार्यालयान नेमिल्ल्या प्रशासका कडेन आसा। नावेली पंचायतीच्या सरपंचान आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान हेय पद रिकामें आसा। हे पदूय सोमारा जावपी बसकेन भरून काडटले। गोंय वेधशाळे प्रमाण फाटल्या 24 वरांत राज्यात नैऋत्य मॉन्सून दुबळो आशिल्लो। राज्यात चडशा सुवातींनी सामको हलको ते हलको पावस पडलो। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यात चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। ग्रीसांत 17 वर्सां सकयल्या संवसारीक कुस्ती सर्तींत भारतीय कुस्तीगीर लायकीन दादल्यांच्या 110 किलो फ्री स्टायलीन रुप्या पदक मेळयलां। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांजवेळा 7:20.